देवान कृपेन बेसान बोललो दीस तुमकां आमी आवडेता. आज मुख याद्नीक फादर हेर्मोजिनीस जावन आसा. किरकेंत केरी तिराकोल दोन इगोजो तो पळयता. आनी आज क्रीत भाशेन आमचे पुर्बेक लूम सायबाचे पुर्बेक तो वांटो घेता. खरेंच आमचो पिटर फेर्नांदीसान सगळो एरेंजमेंट केला ताका हाडपाक. आनीक हे पोरबेचे मीस आनी त्याच बरोबर देवाचे उतर तो पुरगोडटलो. आमच्या दोगूय पातकराच्या नांवान आनी कॉपेलाच्या नांवान म्हणगे कॉमेडीच्या आनी त्याच बरोबर भाव भयणाच्या नांवान ताका काड संतान आमी देव बरें करूं म्हणटा. बरो प्रिचर तो जावन आसा. आमचोय पाड्ड्या जेन्ना आसतना पातकुरो आसलो बरो म्युजिशियन तो जावन आसा. देवाचें उतर खरीत भाशेन भांगरा सारकिल्ल्यान तो पुरगोडटा. आनीक बरो वार वेता थंय फिरगोजन करता. आमी काळजांतान ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर मागता. आनी वरी करून जें बरें काम करता ताचेर ताच्या वावराचेर देवान सदांच आशिर्वाद आनी बरी भलायकी ताका दिल्यार पुरो म्हणून मागता. आमचे कॉमिटी काळजांतान आमी देव बरें करूं म्हणटा. जायतो वार कॉमिटीन केला आनी आयज भायर ताण आमी जरी तर पळयत जाल्यार हे कॉपेलाक नवो उजवाड लोम सायबीणमाई उजवाडाची सायबीणमाई जावन आसा. नवो उजवाड कॉपेलाचेर कॉपेला सरभोंवती पळयलो आमी आमकां दिसून येता. तुमचे कॉमिटीन आनी त्याच बरोबर तुमी एकठांय वावर करून हें सगळें बरे भाशेन केलां तूं दुबावच ना. आनीच पसत हांव काळसांतान कॉमिटीक आनी तुमकां जण एकल्याक देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद मागता. आनी जो वावर तुमच्या कॉपेला बसत धर्मा बसत करतात लूम सायबीण मायन शेमरेन तुमकां फारीक करचें म्हणून आमी एक खरीत भाशेन मागता. आज तरेतरेच्या गोरसां खातीर मागतले हांव. आनी हे तिनूय आमचे पाद्री भाव ह्या स वाड्यां बसत आज मीस भेटयतले. कित्याक आमी जाणा सगळे सोय वाडे एकठांय जावन ही पयली नव्यानां परब केल्यात. 9 दिसांची तयारी केला आनी आज पुर्वेक वांटो घेता. आनी दर एक वाड्यान आपलो सहकार आदार भरपूर हे कॉपेलाक दिल्लो आसा. तांकांय काळसांतान आमी देव बरें करूं म्हणटा. वरी करून मागूय आमच्या मेल्ल्या खातीर हे कॉपेल वच जायत्या जाणांनी हे कॉपेला खातीर वावर केलो ते आज आमच्या मदें नात. तांचे बसत खरीत भाशेन मागतना वालेंत फेर्नांदीस आनी रॉज वास तांचेय बसत मागुया. हे आमच्या सगळ्या पुर्वजांक मेल्ल्यांक देवान सुर्गीचें सुख दिवचें म्हणून आनी जिव्याक उदीक उदीक बेसावनी कृपेन भरचें म्हणून मागता. हॅप्पी फिस्ट तुमकां सगळ्यांक आमी आवडयता. लोम सायबीणमायेन तुमचेर उसवाड घालचो आशिर्वाद घालचो तुमच्या जिवितांतलो काळोख पयस करचो. आनी सदांच ही परबे वरवीं सायबीणमायेक वाकणटना देवान भरपूर तुमचेर आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हणून हांव मागतां. आमचे दोगूय पातकूर आसात खूब वावुरतात आमच्या कॉपेलां खातीर आमच्या इगोरजे खातीर. आनी बसत तांकांय काळसंतान देव बरें करूं म्हणटा. सोनवारा दीस 11 तारखेर मेगा म्युजिकल शो आसा आमचे इगोरजेच्या आदराचेर. आनी सुमार म्हाका दिसता 15 कलाकार आसात. सोने सिरसात त्याच बरोबर दुसरी आमची बरे बरे कलाकार कॉमेडियन आनी तेजो बँड आसतले. 7 वरांचे प्रोग्राम 11 तारखेर सोनवारा दीस इगोरजे लागीं सुरू जातलो. सुमार 10:30-11 वरांचेर सोंपतलो. पिवंक खावंक आसतलें सोरो आसचोना. सॉफ्ट ड्रिंक आनी कॉफी आनी कितें खावंक आसतलें. भायल्यो वस्तू घेवन भितर येवचें न्हय. भितर सरपाक आमी पास दवरलो पूण आमचो मिस्टर आलेक्स केरा रायचो आमचो भाव तुमी सगळीं ताका वळखतात. 30,000 रुपया लोकां खातीर पास नाका म्हणून ताणें भितर एंट्री फी फ्री दवरल्या आनी आपणें पयशे फारीक केल्यात.
ताकाय काळ सांगता आनी देव बरें करूं म्हणटा हांव. देवाचो आशिर्वाद मागता हांव. आनी जीं सपनां आसात आलिशाचीं तीं देवाने तुमी साकार करचें म्हणून केरीत भाशेन आमी आमची विनंती जावन आसा. आनी एकदां सगल्यांक जाणी तरेतरेचो वावर केला काळसांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमचो वो रॉनी आसा तो युट्यूबाचेर घालतलो, ते फिल्मींग करता. आनीक तो गांवान आमचो कुट्टाळेचो, हांवेंच ताचें पयलें मीस केल्लें. आनी तो आतां राय पातकुरसो काणकोणांत काम केल्या उपरांत राय पातकूर कसो आसा आनी ही आर्ट तो शिकला आनी बरे भशेन युट्यूबाचेर घालता. ताचेरूय देवान आशिर्वाद बरी भलायकी ताका फोव केल्या पुरो पूण मागता. आनी एकदां सगल्यांक काळसांतान देव बरें करूं म्हणटा हांव. आनी देवान सदांच तुमकां राखूं सांबाळूं आनी खरी उजवाडाची वाट तुमकां दाखोव म्हणून हे आमचे आवडे तुमचे बसत आज जावन आसा. देव बरें करूं. तुमच्या विकाराकूय आमचो आमी देव बरें करूं म्हणटा हांव. ताकाय बरी भलायकी मागता हांव. ताचो हो वावर मुखार व्हरूं. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसू. नमान कृपेन बोरलोले. सोमी देव तुजे सवे आसा. देव मारियेक आपल्या पुताची आवय जावंक विचून काडटा. मारियेन देवाची येवजण भावार्थान आनी कार्तिकायेन मानून घेतली. आपलें सगलें जिवीतभर निर्मळकायेन आनी देवाच्या उतरा प्रमाणें ती जियेली आनी आपलो उजवाड मनशा कुळाक फांकयलो. आयज मारियेच्या निश्कळंक गर्भ संभवाची परब आमी आमच्या कपेलांत लोम सायबिणीची परब करताना आमी सदांच मारिये परी आमचें जिवीत लान्विकायेन सोसनिकायेन साद्या जिवितांतल्यान दुसऱ्याच्या मोगान सेवा करूंक आमकां लोम सायबिणीचो उजवाड आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी ही पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावं. आमचें जिवीत देवाची येवजण आमची सवे आसा संवसार रोजचे आदीं ती आमी ओळखून घेवंक ना, फुडें व्हरूंक ना, आनी कोडे शार्थी पावोवंक आमी फाटीं उरल्या. आमचो सहकार देवाचे येवजणेन सर्गीचे आवय भाशेन आमी दिवंक चुकल्या, उणें पडल्या. ह्या आनी ह्या चुकीचें भोगसणें मागुया. हांव पातके सर्पद्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबणी न्हू मोसो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. हे बसत बगेवन सदांच आंकवार मारियेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणी न्हू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावोवंक. Swarpodvida deva, deva papa,
आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वास्ता, तुझा तोर वैभवा पासोर, आमी तुका वाकांता, मुई मा देवा उसोर्गी आनि शांति ताचा इच्छा संसारी सुम्या जेसु क्रिस्ता बापाचा एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शेळे तुम संसाराचे पाप काताय आमची काकलूत काकलूत को तू बापाच्या उजव्यान बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मुई मा देवा उसोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलो असू पोवी एकलो असू ईश्वर एकलो असू परमेश्वर मोहि मा देवा उसोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थुया सर्वेश्वरावरचित देवा मुनी संवच्या तुझ्या पुताक जेजूक फावो तसली आवय दिवचे खातीर त्याच पुताचे मरण आदी फुडेंच तुज्या दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मारी एक तुवें गर्भ संभवान निश्कळोंक केली आनी तिका पवित्र आत्म्यान भरून तुज्या देवीक जिवितान घेतली हे तुजे अपूर्व रोचणे खातीर संतोशाच्या उमाड्यांनी आमी तुका वाखाणटांव आनी तुवें आमकां निर्मिलाय तें काम तुजे मोहिमेक फावो ते भाशेन आमी करच्याक आमकांय मारये मायेचे विनवणेन दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर म्हूण मागता आमच्या स्वामी या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोबे पवित्रात्मेच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक उत्पत्तीचें पयलें वाचप उत्पत्तीचें पुस्तका वेले वाचप सोरेस्पोरा देवान आदवाक उलो करून विचारलें तूं खंय आसाय ताणें जबाब दिलो तुजे पावलांचो आवाज हांवें पोरसान आयकलो आनी हांव विंगलो आसा म्हूण भिवन लिपलो देवान विचारलें तूं विंगलो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर हांवें आदोलोलें रुखाचे फॉल तुवें केलें बी कितें आदवान जबाब दिलो तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली तिणें तें रुखाचें फॉल म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें तेन्ना सोरेस्पोरा देवान बायलेक विचारलें तुवें कितें म्हूण केलें बायलेन जबाब दिलो सोरबान म्हाका तान्नी हाडली देखून हांवें तें केलें तेन्ना सोरेस्पोरा देवान सोरपाक म्हणलें तुवें अशें केलांय देखून सगळे गोरवाशी जनवरां आनी रानवटी जनवरां परस तुजेर व्हड शिराप पडूं सगळे तुज्या जिवितान तुजे पोटार तूं चलतलोय आनी धूल कातलोय तुजे आनी बायले मोदे आनी तुजे संस्थी आनी तुजे संस्थी मोदे हांव दुस्मानकाय घालतलो ती तुजी मस्तक माडयतली आनी तूं तिचे कोंटे चापतलोय आदवान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें कित्याक ती सगळ्या जिवाची आवय देवाचें उतर हें देवाचे उतराक जबाब सोरेस्पोराक नवें गीत रचून गायात आनी एकदां म्हणुया सोरेस्पोराक नवें गीत रचून गायात सोरेस्पोराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत ताणें केली ओचोर्या उजव्या हाताच्या बालान
आनी पोवीत बावल्यान जोयत वोरूंग सोडवून दिली जबाब सोरेस पर नवें गीत रोचून गायात इज्रायलाचे कुल्याताय आपलो तीर विश्वासी मोग मोनान दोर सोरेस्परान आपली सोडवून पोरगोटली राष्ट्रांचे दोळे मुखार आपली नीट दाखयली जबाब सोरेस्परान नवें गीत रोचून गायात शेकान शेक प्रिथमेचेर देवाची सोडवून येली आखे पृथ्वे गुणगुणान सोरेस्पराच्या मानांक कुशल गीतां गावून गाव आनंदान उलास सोड जबाब सोरेस्पराक नवें गीत रोचून गायात दुसरें वाचप बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप भावा भयणानो देवाक आमचे सुमिया जेजू क्रिस्ताक च्या बापाक वाका न्ही कित्याक ताणें आमकां ख्रिस्ता सवें सोर्गीचे सगले आत्म्यांक देण्यांनी बोल्ल्यात संवसार रोजचे आदी आपणा मुखार पोवीत कोटावीन आनी मोगान बोललेली जावंक देवान आमकां ख्रिस्ता सवें विचून काडल्यात जेजू क्रिस्ता उदेशी आनी आपणे आपणायलोली भुरगीं जावचें म्हूण ताणें आदी फुडें थारायलां देवाचे कृपेचे उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सवें आपणें आमकां बोलेपण फावो केलें आपले कृपेची महिमा आमी वाकांचे खातीर देवान अशें केलें देव आपले कशे परमणें सगले तारायता आनी चलयता तर ताणेंच हें आपले पुनर्पुर्णपणान परमणें आमकां जेजू सवें आपली मन विचून काडली ताची महिमा आमी वाकांचे खातीर ख्रिस्त येवचे आदीच ताचेर बावात देंवतली पोरजा जावंक ताणें आमकां आदीं फुडें नेमल्यान देवाचें उतोरें देवाचें उद्गार सर्वेश्वर तुमचेय सवे आसो तुमचे सवे आसो लोका प्रमाणे जेजो ख्रिस्ताचे शुभ बोर्तोमा मोहिमा तुकासुम्या सव्या महिन्यान नासारेत नावाच्या गालेलियांतल्या शारान देवान गाब्रियल दूताक एके आंकवारी सोरी धाडलो दाबिदाच्या घराण्यांतल्या जुसे नांवाच्या दादल्या लागीं एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हळें नोमान कुरपेन बोल्लोली सर्वेश्वर तुजें सोवें आसा हीं ताचीं उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली पूण दूतान तिका म्हळें भिवू नाका मारिये देवा मुखार तुका कुरपा मेळ्ळ्या आयज तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें तो व्हड जातलो आनी तोका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिंवासन सर्वेश्वर देव ताका दितलो
आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्ना सोंपचें ना. मारियेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलो संबंद ना म्हणटस हें कशें घडटलें. आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावडी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटलीन. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वांस ती म्हणटाली ती आतां 6व्या महिन्याची आसा. कित्याक? देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारियेन म्हळें, ही आसा हांव देवाची सर्वेश्वराची चाकूर्न, जावं म्हजे सोबें तुज्या उतरा पोरमणें. आनी देवदूत तिचे सोरशिलो कोडसोल्लो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ पडतो महाने वाकानी तुका क्रिस्त. बगाळ भावपणी दो, आमी आदवेंताच्या काळांत आसाव, जेजूच्या येण्याच्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत. आनी दुसऱ्या सुमानांत आमी आयतारा दीस भितर सरल्यांव आनी ही आमची तयारी नातालांक आमी करता. हें जेजूचें येणें म्हणटात तें दुसऱ्या येण्याक आमची ही तयारी. पयलें येणें ताचें येवप जालें 2021 वर्सां फाटीं. तो संवसारांत जल्मलो, तो नातालां दीस आमी बेश्टो उगडास आमी कोत्ता. तो उगडास रिमेंबरन्स. जेजू पोत्तो गोठ्यान जल्मो ना, नातालां दीस जल्मचो ना, तो आमचो उगडास आदलो. पयले पावट जेजू आयलो पळय, तो पयलें येणें ताचें. आनी आतां आमी हें कोत्ता येणें म्हणटा, क्रिस्तेण्याचो काळ आनी क्रिस्तेण्यांक येण्याचो काळ म्हणटा. तो हें दुसरें येणें, सेकेंड कमींग ऑफ क्रायस्ट. फस्ट जालें ताचें 2021 वर्सां फाटीं. 25वी आमी तो दीस आमी पाळटेल्या. पयल्या पावटा जेजू आयलो, ताचें येणें म्हणटा तें एक ल्हान भुरगो कसो मुनीस जावन ओस्कोत जावन आयलो. ताचें पयलें येणें एक मुनीस जावन आनी सोडवंडार कसो जावन तो आयलो. सेवियर हें ताचें पयलें येणें, फस्ट कमींग. आतां तो दुसऱ्या येण्याची आमी तयारी कोत्ता ती दुसऱ्या येण्याची. आनी तें दुसरें येणें म्हळ्यार तो धाकटो भुरगो जावन तो येवचो ना, वो सोडवंडार कसो जावन येवचो ना. सगलोच मोय मेन भरून तो येतलो. इन हीज ओन ग्लोरी ही वील कम डावन. आनी तो सोडवंडार कसो येवचो ना, पूण नितीदार कसो, जाज कसो तो येतलो. मातेवाच्या शुभवर्तमानांत 25व्या वेसोरांत ती आमकां ओपार मेळटा. बोऱ्यांक उजवे वाटेन, खोट्यांक दावे वाटेन. मेंढऱ्यांक उजवे वाटेन, बोकड्यांक दावे वाटेन. हें तें नीम दुसरें येणें म्हणटात तें हें ताचें. एक नितीदार जाज कसो आमी मोहिमेन भरून येतलो. ओस्कोत सोडवंडार कसो येवन तो गेलो. आनी ह्या येण्याक आमी ही तयारी आमची करता. दुसऱ्या येण्याक आमी ताका तयार आयती मेळूंक. पयल्या आयताराक तो तें आमी नियाळ केला, तयार रावात, जागृत रावात, मागणें करात जेजूची उतरां. चोर केन्ना येतलो नको म्हणटा, तेका मेळपाक आमचें मेळप म्हळ्यार जेजूक तें दुसरें येणें. आनी ह्या खातीर ताका आमी पुर्ती मेळूंक गरज. आनी ह्या खातीर ह्या दिसांनी आमी आदवेंताच्या काळांत ही आमी तयारी करता ती तसली. आमी कुमसार जाता, बरें हें कुमसार कोत्ता आदवेंताच्या काळांत. ह्या काळांत रेतीर आमी करता, दर दिसा मिसाक घडये आमी वेता. आमचे ऑर्थोडॉक्स भाव आख्खो म्हयनोभर ते उपास करतात. ह्या म्हयन्यान आख्खो आदवेंताचो काळ ते उपास करून जेजूच्या जल्मांक तयार करतात. तांचो खोर उपास. ऑर्थोडॉक्स चर्च ताचे वांगडी हे भाशेन तयारी करता.
आनी आमकां आमचें एकूच हेतू जावन आसा, ह्या आमच्या सोम्याक आमी बरे भाशेन एका दिसा मेळूंक, ताका आमी एका दिसा पळोवंक पावूंक, ताका अनुभवूंक आनी भोगूंक पावूंक, ताच्या बोगलेक आमी सदांच आसूंक सासणाच्या सासणांक, हो जावन आसा आमचो हेतू आनी ही जावन आसा आमची तयारी ह्या जेजूक मेळपाक आनी ताच्या सांगाता सासणांक आसपाक. आनी ह्या जेजूक जर आमी मेळटले आनी ताच्या सांगाता सासणांक आमी आसतले जाल्यार आमकां एक बऱ्यांतलें बरें हातियार म्हळ्यार जावन आसा सुर्गीची आवय सायबीण मांय. तिचे वरवीं आमी सोंपेपणी ह्या आमच्या सोम्याशेन ह्या सोम्याक पळोवंक भोगूंक आनी ताचें राज भोगूंक आमी पावतले आनी पावूंक शकता थ्रू मेरी टू जीजस. सायबीण मांय वरवीं तिका भायर घालून, तिका बायपास करून, तिका सोडून, तिचेर विसोर घालून आमी जे जशीन पावूंक शकचे ना, तितलें सोंपें न्हय तें. शिवर्तमानान गालिलिया ह्या शारांतली खबर आमी आयकल्या. सव्या म्हयन्यान नाजारेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारांत देवान गाब्रियल दूताक एक सायबीण मांशेन धाडलो. ह्या गालिलिया शारांत एक तें तळें आसा, गालिलिया दर्या आसा, ताचे वयर धडेर मातशे पयस एक ऑर्थोडॉक्स व्हडली इगोर्ज आसा. ऑर्थोडॉक्स म्हळ्यार क्रिस्तांव, ते आमी कातोलिक म्हणटा, आमी कॅथलिक्स, ते ऑर्थोडॉक्सांचे मातशे कायदे रिजीड कशे कडक कशे. हांव सांगतालो ते भाशेन हो म्हयनो भर ते आदवेंताचो काळ ते उपास करतात, एकूच जेवण जेवप असलो उपास. जेजूच्या जल्मा ओ ह्या नातालांचे परबेक त्या दिसा 24 वेर सांजे तांचो उपास म्हणटा. तांची एक इगोर्ज आसा आनी तांच्या मेन मुखेल आल्तारचेर वयर एक डोम आसा. आमच्या व्हडल्या गोंयांत गेले जाल्यार आमकां सात कायतानाची इगोर्ज मेळटा आनी त्या इगोर्जेच्या आल्तारचे वयर एक राउंड गोल एक डोम आसा, एक घुमट आसा, आमी सगळ्यांनी पळयला तो. आनी ते इगोर्जेन असले आसा एक डोम आसा व्हडलो राउंड आनी तातूंत एक बरें चित्र आसा, पेंटींग आसा सुंदर. आनी ह्या चित्रान अशें दाखयलां जेजू राजा कसो बसून आसा आनी ताचे भोंवतणी 500 जाण बोडवे आसात, आंज बोडवे. ते गायनां करतात कित्याक आमी जाणा आंज बोडव्यांक उलोवपाक म्हणटा तेंचो बरो सम उलोवंक जायना, फकत गायनाच ते करतात सगळो वेळ. कितेंय एक संदेश दिलो जाल्यार ते उलयतात, आयज जसो उलयला गाब्रियल बोडवो, ना जाल्यार सगळो वेळ ते गायनां करुनूच आसात, तुस्त करून देवाची स्वर्गराज्यान. ते भाशेन हें चित्र दाखयलां जेजू बसोन आसा राजा कसो आनी ताचे सोर भोंवती ते बोडवे आसात, गायनां करतात, ताची तुस्त करतात. आनी दुसरो आनीक एक सर्कल आसा, तातूंत 12 ताचे आपोस्तल दाखयल्यात जेजूचे, ते आसात ताचे भोंवतणी. पयले आंच बोडवे, तांचे फाटल्यान ते आसात, मागीर व्हडले सर्कल करून कशे जेजू पळयतात. आनी दुसऱ्यांक कोणाक जेजूशी वचूंक जायना, जेजूक आतूय लावंक जायना वो आफडूंकूय जायना, तेतूय लागीं आसात, आत लावंक जायना. आनी आल्तारचे फाटले वाटेन आनीक एक आल्तार आसा, मुखेल आल्तारा फाटल्यान आनीक एक आल्तार आसा आनी त्या आल्ताराचेर वयर एक अर्दो डोम आसा, हाफ डोम. आनी तातूंत सायबीण मांयक दाखयल्या, राणी कशी बसून आसा आनी तिचे मांडयेर धाकटो जेजू बसून आसा. थंयसर जेजूक आत लावंक जायना, हांगासर सायबीण मांयशीन तो आसा जेजूक आपडूंक जाता. म्हणटकूच हें चित्र दाखयलां सायबीण मांय वरवीं आमी जेजूक आपडूंक शकता. बरी समजणी बरें चितारप्यान हे सम हे पितारप थंयसर तें केलां. थंयसर जेजू आसा त्या चित्रांत, थंय जेजूक आत लावंक जायना, हांगासर सायबीण मांयशीन आसा जेजू, उटयेन भुरको कसो जावन आसा ताका हात लावंक जाता. म्हणटकूच सायबीण मांय वरवीं आमी जेजूशीन पावूंक शकता, हो ताचो समज, हो ताचो अर्थ. आनी आयची परब आमकां आमी करता सायबीण मांयची, वरसभर आमी ताच्यो परबो करता. तर सायबीण मांयक भायर घालून आमच्या जिवितांतली ताका तिचो मान ना दिवन आमी जेजूशी पावूंक शकचे ना. आनी जेजू लागीं आमचो संबंदूय जावंक तितलो सोंपो जावचो ना.
आमकां जुवांवाच्या शुभवर्तमानान दुसऱ्या आवेसोरान त्या काना गांवची खबर लग्नाची आमी जाणाव जेजो थंय ओगो बसून आसलो तांचो संपर्क साधून दिलो सायबीण मायन कनेक्शन सायबीण मायन जेजो ओगो थंय बसून आसलो मागीर तो तांच्या त्या चाकरां लागीं उलयलो त्या चाकरांक मागीर आनीक कितें सांगलें त्या तितलें उदक जालां तें व्हरोन त्या एम सी करून दियात कारबाऱ्याक दियात ताणें तें चाकलें आनी तो आनी कितें म्हणूंक लागलो हें आमी जाणाव म्हणटकच तो संबंद सायबीण मायन घडून हाडलो म्हणटकच सायबीण मांय आमचो संबंद देवा सोबें जेजू सोबें हो सारको बरे भाशेन आमी पावोवंक शकता जाल्यार सायबीण मांय वरवीं तिका भायर घालून आयज तिचे आड जायते जोमे जाल्यात क्रिस्तांव आसलेल्या एका काळार आयज जायते तिचें रातें पोत्तें उलयतात तिका कित्याक मान दिवंक जावो तिका व्हडलो मान कित्याक ती कोण आनी कितें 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 उलयतात नेणारपणां जेन्ना आमी सायबीण मांयक मान दिनाव सायबीण मांयचो मान उणो करता तेन्ना आमी ह्या पवित्र पुस्तकाचो मान आमी उणो करता जेन्ना आमी सायबीण मांयक मान दिनाव ह्या पवित्र पुस्तकाकूय आमी मान दिनाव हें आमी जाणात कित्याक सायबीण मांयची खबर आख्या पवित्र पुस्तकान सुरवात ती शेवट पर्यंत बूक ऑफ जेनसीस सुरवात उत्पत्तेचें पुस्तक तें बूक ऑफ रेवलेशन प्रकाशनेचें पुस्तक सायबीण मांयची खबर हांगा थंयसर मेळटा रेफरंसीस आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन म्हणटा हांव उत्पत्तीच्या पयल्याच पुस्तकान आमकां तिची खबर मेळटा सायबीण मांयचो उल्लेख केल्लो मेळटा इसायास प्रवादी 700 वर्सां आदींच 700 इयर्स बिफोर द बर्थ ऑफ क्रायस्ट सांगून दवरता प्रवाद करता सातवो आवेसोर 14 वी ओळ आयसाया 7:14 थंय जर इसायास प्रवादी म्हणटा एकाक वार चली गर्भ जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी इमानुएल हें नांव तुवें तांकां ताका दवरचें तुमी ताका दवरतल्यात इसायास प्रवादीच्या पुस्तकान 7व्या आवेसोरान 14व्या ओळीन ही खबर आमकां मेळटा सायबीण मांयचो उल्लेख आनी आयज तें आमी आयकलां वासो आनी बूक ऑफ रेवलेशन कितलेंच आसा प्रकाशनेच्या पुस्तकान म्हणटकूच सायबीण मांय खूंय आसा तिची कांयच खबर ना तिका कित्याक मान दिवंक जावो आनी कितें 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 आमी उलयता तें सारकें न्हय सायबीण मांयक आमी मान दिना हांगासर आमी आयकलां बोडव्यान तिका पयलो मान दिलो बोडव्यान म्हळ्यार देवान बोडव्याच्यान आपणा वस्तूंक उलोवंक जायना देव कितें सांगता पळय तें ताचो संदेश देवान गाब्रियल दुताक एक आंकवारी सरी धाडलो म्हूण आमी आयकलां आनी ताणें कितें सांगलें तें आमी आयकलां नो मान कुरपेन बोल्लेले कुरपेन बोल्लो म्हूण कोणाकूच देवान पाचारूंक ना आख्या पवित्र पुस्तकान कोणाकूच नो मान म्हणोंक ना हो कुरपेन बोल्लो म्हूण पाचार खंयच्याच दादल्याक वो बायलेक फकत सायबीण मांय म्हटलां बरो सामारितान जाल्यार म्हटला पवित्र पुस्तकान बरो पूण कुरपेन मोल्लो कोणाक म्हणोंक ना नो मान कोणाक म्हणोंक ना सायबीण मांयक म्हटला म्हणटा देवान तिका मान दिला जाल्यार येदो व्हडलो बोडव्या वरवीं आमी कोण तिका ती असली तसली ती कांय ती एक सादी अस्तोरी आनी कितें म्हणपाक आमकां कसलो अधिकारूच ना देवान दिला मागीर मातशें फुडें गेलें जाल्यार आमकां एलिझाबेथीक भेट केल्या थंयसर पवित्र आत्म्यान भरून एलिझाबेथ उलयता खंयची म्हज्या घरान देवाची आवय येवचें म्हाका भाग फावो जालें कोण उलयता पवित्र आत्मो एलिझाबेथीच्या तोंडांतल्यान म्हणटकूच देवान मान केला पवित्र आत्म्यान मान केला जाल्यार आमी तिका मान करपाक कसली साडकोड ना आनी तिचेर आत्तें पोत्तें नेणारपणान उलोवन आमकां आमी खंय पावचें ना आनी ह्या पवित्र पुस्तकाचो तिका मान उणो करून ह्या पवित्र पुस्तकाचोय आमी मान उणो करतले ह्याच खातीर आमी सायबीण मांयचे खूंय परब जाता तेन्ना आमीच न्हय सगल्या भासांचो लोक सगल्या भावार्थी सगल्या तरेच्या भावार्थी लोक वेगवेगळ्या धर्माचो थंयसर येता आनी सायबीण मांय लागच्यान कितले बरेपणां आनी अजापां मेळोवन घेवनूच आसा सायबीण मांय वरवीं म्हळ्यार सायबीण मांय मागोवन घेता आपल्या पुता वरवीं काना गांवांत तो सोरो केलो जाल्यार आपल्या पुता वरवीं तो मागोवन घेतलो तेच भाशेन आमी जेन्ना सुर्गीच्या आवयक उलो मारता तेन्ना ती आमच्या जिवितान हे भाशेन वावुरता आनी ती आमकां आमचेर विसोर घालिना
जायते फावट आमी आयज भावार्थी आसले क्रिस्तांव आसलेले सायबीण मांय व्हडलोसो आमी जायते तो असले भायर सरल्यात आनी नाका नाका जाल्लें उलयतात तिचे विशीं आड प्रचार करतात पूण दुसऱ्या ओ क्रिस्ती भाव आमचे कितले सायबीण मांय तिची भोक्ती आनी तिचे लागच्यान बरेपणां आनी ओसोर हें करून आपल्या जिवितांत घेतात. एकलो पाद्री सांगतालो एक बायल म्हणटा दनपारच्या वेळार धांवून धांवून आपणाशीन इगोरजेंसीन येता ती आपणें पयली आपूण जेवून दनपारचो देडाक सुमार आपूण जेवून भायर सोदतालो आनी आपणाक म्हणटा तिका विचारलें तूं खंय वयताय ऑफीस बंद जाली तेन्ना ती बायल म्हणूंक लागली म्हणटा फादर हांव क्रिस्तांव न्हू ह्या ऑफिसान तुज्या येवंक ना हांव मातशी इगोरजेन भितर वचूंक सोदतां. तेन्ना फादरान सांगलें हो दनपारचो वेळ इगोर्ज बंद आसा तूं सांजेर यो. ती म्हणूंक लागली ना फादर सांजे म्हज्या घरकाराचें ऑपेरेशनांव आसा त्या खातीर हांव आतां बॅट करूंक आलें हांव सद्दां सांजेची मिसा वेळार येतां पूण आयज म्हाका येवंक त्या वेळार जायना देखून हांव आतां आयलां म्हाका मातशी इगोर्ज उक्ती जाय. आपणें मागीर तिका सांगलें म्हणटा हांगासर एक धाकटें कपेल आसा आमचें थंयचो सायबीण मांयची मुर्ती आसा थंय वचून तुजें मागणें करून ती म्हणूंक लागली सायबीण मांयशी हांव सदांच पयलीं आतां हांव सायबीण मांयशी रोजार करून आयल्या आतां हांव मातशें भितर वचून जेजूक रोजार करूंक सोदतां जेजूक म्हजें गाराणें सांगूंक सोदतां मातशी उक्ती कर हांव मागणें ऑलरेडी केली सायबीण मांयशी पयलीं हांव सायबीण मांय मेळटा थंयसर वचून त्या कपेलान इगोरजेक तें कोण आसलेल्या आनी आतां जेजूशीन वयता थ्रू मेरी टू जिजस आनी हो तिचो भावार्थ येदो व्हडलो पळोवन म्हणटा आपणाक तिका ना म्हणूंक बरें दिसोंक ना आपूण पत्तो वयर आयलो वयर वयर सकल ताचें रेजिडंस आपूण पत्तो वयर आयलो तिका ही गोर उक्ती करून दिली आनी ती म्हणूंक लागली फादर हांगाच राव हांव 5 मिनटांनी येतां तातीजमांक बॅट करून हांव येतां. कोण सांगता एक हिंदू स्टोरी सायबीण मांयचेर येदो बाबार तिचो आपली कितें कारणी आसात आपली कितें काणी आसा ती दुखाची सुर्गेच्या आवयक सांगली आनी आतां तिच्या पुताशीन वचोंक सोदता पादिगारान तिका दिली बगाळ भावपणी न्हू हो बाबार्थी वस्तोरेचो कोण एक ओ क्रिस्ती वस्तोरी. एकलो पाद्री आनी एकलो असोच सांगतालो अमेरिकेक तो आर्जेंटिना ह्या देशांत वावुरतालो आनी ताका कॅन्सराची पिडा जाल्ली ब्लड कॅन्सर ब्लड कॅन्सर आमी जाणा परत परत तें रगत ट्रान्सफ्युजन करूंक जाय काडूंक जाय दुसरें घालूंक जाय आनी ताची एक निमाणी ट्रीप कशी तें चलतालो ताचो प्रोसेस निमाणी पावट आसली आनी तो दोतोर खंय ताचो जावन आसलो प्रोटेस्टंट सायबीण मांय मानिनान पळयत आसले आनी तो दोतोर ताका ह्या फादराक सांगूंक लागलो की फादर आतां तूं निमाणे पावट हांगासर आयलाय आनी कांय करूंक जायना उपाय ना आतां तूं इंडियेक वयतलो तो बेंगलोरचो खंयचो तरी फादर तूं वयताना लुड्स शारांत तुमची आस्कारीण लुड्स सायबीण मांयक बॅट कर फ्रांसाक वचून आनी मागीर पत्तो इंडियेक वच लुड्साच्यान फ्रांसाच्यान तूं वच ताचें सांगणें आयकून म्हणटा दोतोर सांगता कोण प्रोटेस्टंट डॉक्टर ताचें आयकून म्हणटा आपूण थंय गेलो आनी बॅट केली आनी ती बॅट जाल्या उपरांत सायबीण मांयशीन आपणाक आनी केन्नाच वयस आशीन वचूंक पडूंक ना रगत काडूंक पडूंक ना आनी आयज लेगून आपूण जिवो आसा कितलीं वर्सां जाणटे पिराय भुरग्यान तीच खबर तोच शर्मा वयता थंय तो सांगतालो ती सायबीण मांयची भोक्ती आनी सायबीण मांय कशी आमकां पावता आमचें सोंपेपणी आमची मागणी देवाशी घालून आमची मागणी पुरी करूंक शकता हे घडणेंतल्यान आमकां ताबें जाता. ह्या पाद्रीक आनी परत वचूंक पडूंक ना आनी त्या रगताची गरज पडूंक ना ताचो कॅन्सर काबार जालो आनी आयज जिवो आसा आनी सायबीण मांयचोच प्रचार करता बगाळ भावपणी न्हू ही लुड्स शारांत जीं कितें अजापां घडटा ती मेजून आनी सांगून काबार जावचें ना व्हडल्या व्हडल्या सायंटिस्टांनी लेगून सांगलां थंय जें कितें घडटा तें उदक आसा तें ग्रोटोशीन व्हांवता तें आमच्यान कितें तें सांगूंक जायना थंय तर जीं अजापां घडटात तीं त्या उदकांतल्यान
आनी इतलें तें वचाप म्हणटा तें उदकाचें तें उदकान बुडयल्लो मनीस भायर सोदता म्हणो तो सारको सुको जाता. हें कळ्ळें वचाप. आनी त्या उदकाक गूण आसा, सगळ्या कितल्यो झरी आसात लूट शारान ते दोतोरबत्यान सांगता, पूण तें उदकाक आनी ह्या उदकाक कसलोच एका कंपेर करूंक जायना, सोर करूंक जायना, वेगळेच तरेचे. आनी थंयचो जें खडप आसा तें तळपाक आत लावून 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 खरखरीच खडप सुळसुळीत जाल्लें आसा. इतल्या लोकांक थंयसर वचून भेट केल्या आनी करीत आसात ह्या ग्रोटोशीन सायबिणमाच्या लूट शारान. अशें तर ही सर्गीची आवय न्हय फकत लूट शारान, हांगा थंयसर दिश्टी पडुनूच आसा, चालूच आसा तिची दिश्टी. आनी आमच्या लागीं हो संबंदान ती सदांच सदां काल ती आसा, दाखयता आपूण आसा तुमच्या बराबर. ह्या खातीर आमी तिका भायर रावूंक जायना, पयस करूंक जायना. तिचो आदार घेतलो जाल्यार सोंपेपणी आमी जेजूशीन पावूंक शकता, जेजूशीन आमी सासनाक सुगूर आमी उरूंक शकता. तर हे सर्गीचे आवयचे आयचे पुरबे समयार आमी परब करतना तिचेशे गुणाचेरूय आमी थोडी नदर घालया. निश्कळंक आयज आमी परब करता ती निश्कळंक गर्भ समवलोली तिची पवित्र. आनी दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां संवसार रोजचे आदी सोमया जेजू क्रिस्ताच्या बापाक संवसार रोजचे आदी आपणा मुखार पवित्र कोताबीण मोगान बोललेली जावूंक देवान आमकां क्रिस्ता सोबें विचून काडल्या. हें आमचें आपोवणें पवित्र मोगान बोललेली सुर्गीची आवय आख्खें जिवीत भर तिची येयली. आनी त्या भुरग्याक दिश्टी पडलेली बेर्नादेताक तेकाय सांगलें, तिणें विचारलें बेर्नाद तूं कोण. परत परत ताका ती दिश्टी पडूंक लागली त्या भुरग्याक, तूं कोण काय म्हणून तिणें सांगलें, म्हजें नांव इमेकलेट, हांव निश्कळंक. आपल्याच तोंडान तिणें सांगलां जाल्यार सायबीण मांय वसली तसली आमी टायटलां दवरपाचीं आनी आडयें तिडयें उलोवपाची गरज ना, आमची भक्ती तिचेर चडोवपाची गरज आसा. आनी तिचे भाशेन एक पवित्र भाग्यवंत जिवीत आमी जियोवपाची गरज आसा. आमकां सांत पावलूय उगडास कोत्ता पयले चिटीन कोरिंथकारांक बरयलोलें तिसऱ्या वेसोरान, तुमी देवाचें 16:17 तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता म्हूण तुमकां खबर ना. जर कोणूय देवाच्या मंदिराचें निसणटण करीत तर देव ताचो नाश करतलो, कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तुमीच तें मंदीर. हें आमकां कूड देवान दिल्या जाल्यार ताचो कित्याय कितें उपयोग करूंक न्हय, ती आमी निर्मळ सांबाळूं, नितळ आमी सांबाळूं. त्याच चिटीन 9:10 ओडीन बरें सांत पावलू सांगता, देवाचें राज खोट्या मनशांक मेळचें ना म्हूण तुमी नकळत, तुमी फसो नाकात. पोजडे कुड्या देवांक बसतात ते पोर्दुवारी बायबोळे दादल्या दादल्या लागीं पोजडे पातो करतात तसले, चोर आपसुवाडती बेबदे अपमान करतात तसले, नागोवणे असले मनीस देवाच्या राजाचे दायजी जावचे ना. तांत पावलू खोर उतरांनी इतलीं टायटलां दिल्यां, असलें जिवीत नाका जाल्लें. हें देवाचें मंदीर भश्टायता तें कूड आमची मंदीर म्हूण सांगलां, तो भश्टायता जाल्यार देवूय आमच्या मंदिराचो आमच्या जिविताचो नाश करतलो म्हूण सांगलां आनी फुडें हें सांगलां. अशें तर आमकां जायते पवित्र पुस्तकांत शिडकावण्यो आसात. आमी कशे भाशेन आमचें आपोवणें दुसऱ्या वाचपांत आयकलां ते भाशेन पवित्र खोतावीण आनी नितळ, आमची चिंतना नितळ, उतरां नितळ, काळीज नितळ, मन नितळ, आमचें जिवीत नितळ दवरून आमकां सुर्गीची आवय आयज उलो करता तिच्या ह्या निश्कळंक गर्भ समोवचे पोरबे समयार. तेसलें जिवीत जियेलें जाल्यार ही सोर्गीची आवयक आमी सासनांक देव ताच्या पुता सांगात आमी सासनांक ताचो वैभव आमी भोगूंक पावतल्या. अशें जावूंक मागुया. जेजू मोशा काळ, जेजू मोशा काळ सान, जेजू मोजा ओतम्यान, जेजू मोशा मोनान तोर एक बाबोना. जेजू विणे तूना, तुजे विणे जेजूना, जेजूक दिल्या शिवाय तुज्या जिवान जिवना. दी माये जेजूक, दी माये जेजूक,
जेजू मात तांबोयता संसाराची भूक दी माये जेजूक दी माये जेजूक जेजू ताय आसा आमच्या जिविताचे सूख वय जेजू सवेंच आसा आमचे जिविताचे सूख आनी तें सूख जेजूशी आमकां सुर्गीचे आवय वरवीं आमकां मेळूंक शकता अशेंच आमच्या जिवितान एका दिसा घडोवंक आनी हें सूख सुर्गीचे आवय सांगाता जेजू सांगाता सासणांक आमी भोगूंक पावूंक आयच्या दिसा मागून मिसाची भेट फुडें व्हरूया. उबी रावून आमचो बावाळ उचारुया. सत्मानता देवा सर्वपृथ्वीदार पापा सरकार आनी पृथ्वीच्या रचनरा आमचे सुक्रिस्ता तुजे एकल्यास पुता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबावलो आंकवार मरी तई सांबलो पांस पिल्ला ताका ताणें कोसुसले ताका फुरसाद सरलो तो मेनू आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जून जालो सर्गांत चडलो सर्वपृथ्वीदार देव पापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांची वेळ आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो सत्मानता पवित्र आत्म्या खातरी पवित्र सुबे भक्तांचो एकता चंबकसणी कुडीचें जीवन पण सस्नाचें जिवीत आमच्यो थोड्योश्यो गरजो दोनया देवा फुड्यान दवरून आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मारिये परी आपले जिवीत उजवाडीत सांबाळूंक आनी बावार्थान भरलेले मनीस ते जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दोया बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आयकून घे. दोया बापा तुज्या भुरग्याची सरकारी मनशांनी आपल्या हातान दिल्ली जबाबदारी स्वतान नितीन आनी पोरजेच्या मोगान आपलो कारभार चलोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या सगळ्या आवयांनी देवाची कुशी मारिये भाशेन निश्कळोंक जिवीत जिवंक आनी आपलो घराबो शांतीचो आनी मोगाचो करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. निश्कळोंक गोर संभवलेली आंकवार मारियेचे विणवणेन देवान आमच्या सवय वाड्यांतल्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी आमी मारिये परी आमचें जिवीत उजवाडीत सांबाळूंक आनी हो उजवाड दुसऱ्यांक फांकोवंक बापाचो आदार मागुया. ही परब करूंक आदार दितल्या सगळ्या भावा भयणांचेर लोम सायबिणीचे मजतीन देवान भरपूर आशिर्वाद घालतल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या
मोगाळ बापा आमकां सोर्गींची आवय तुजे शिंपावूं तुज्या पुताशीन सोंपेपणी पावूं आमच्यो गरजो बरे भाशेन तिचे वरवीं तुज्या पुताशीन फुड्यान तुजेशी आमी घालून त्यो मेळोवंक आमकां तिका फावो केल्ल्या खातीर आमी दिनवासतांव आनी तिची भक्ती आमी अशीच करूं आनी तिचो मोग आमच्या काळजांनी दिसान दीस आमच्या कुटुंबान दिसान दीस आमी अणभवूं आमचेंय कुटुंब एक मोगाचें पायणें करूंक आमकां फावो कर म्हूण मागतां क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी बळ मेळ आमच्या आनी आखे पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. बो पवित्र बापा आंकवार मारियेच्या निश्कळंक गर्भ संभवा पासो तुका दिनवासून हें वाखाणणेचें बळिदान आमी तुका समर्पितांव आनी ताचे वरवीं गुन्यांवांतलीं आनी आमी दिसान दीस मेकळीं जावन आमचें निर्मळ जिवीत तुका मानता तसलें वाखाणणेचें बळिदान जावंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो आमची काळ जावं पहारोया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व वेदरांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंकवार मारियेक जेन्ना तिचे आवयन आपल्या कुसव्यान सांबाळली तेन्ना मूळ पातकाच्या खोतांतली तुवें तिका खेरीत मोगान निवारली आनी कुरपेचे भरतेन पवित्र केली सगळो अपराध आमचो काडून उडोवंक निर्मिल्लो निश्कळंक निरअपराधी मेंढरो जेजू तुजे कुशेन मनशा सैमान जावचो आसलो खरो पूत आंकवार मारियेचो देखून तुज्या पुताक जेजूक फावो तसली अपूर्व अशापान तुवें आवय रोचली अशेंच ही दू तुजी दू जावंक पावली रोंब आनी खुणा पवित्र सोबेची जेजूचे खोत मिरी नासलेले रुपवंत पोतिणीची तिच्या भुरग्यांच्या दोळ्यां मुखार पवित्रतायेचो आरसो करून दवरची निश्कळंक आंकवारी परस उत्तम वर्ती दुसरी कसलीच रोच ना तुवें येवशिल्ली केदींच भायर सरली ना तुज्या हातांतली तुजे आनी तुजे पोरशेक बरें तुजें बरेंपण आनी दोयाळ मागतली अदीक श्रेश्ठ सारोतीन मेळची ना दुसरी देखून तुज्या दुतां भोगतां सांगातीं संतोशाच्या उमाड्यांनी आमी तुजी स्तुती गायतांव. Oh,
सुर्गानी संसार बोला तू जास बोल बोवा स्वर्गी तुका सोय सोय स्वर्गी तुका सोय सर्वेस पराचे नावी येता सर्वेस पराचे नावी येता ताका सोय सोय ताका सोय सोय स्वर्गी तुका सोय सोय स्वर्गी तुका सोय सोय खरोच न पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून दी देणी पवित्र कोर म्हणून आम्ही मागताव जाऊं ते आमकां आमच्या स्वामी येजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले हेश खोशेन कोस्त मरण सो सोगवेचे आदी ताणे उंडो घेतलो तो कादीन वासून तो मोहळ्ळो तो आपल्या शिसाक दिलो आनी मोळे हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात हे मोशी कोड तुमचे पासोत समोर पोची तेहेस परे जेवण जातोस ताणे काल्स घेतले तो कादोब्यान दिन वाहसलो ते आपल्या शिसाक दिली आनी मोडे तुम्ही समेस्त घेयात हानी घातले पियात हे मोशा रोगता चिकास नव्यानी सासनी कोराराचे रोगोद पातकांचे बोक्सणे मेळचाक तुमचे पासोत आनीक समेस्त मनशा पासोत ते वारो तोले ये मोजा उगडासाक कोरा वाडताचो गोट गाऊन या सुम्या जेजू तुझे मरण आम्ही सोगोरोता तुझे पुनर्जीवन पर आम्ही पोरगोता तुझ्या येण्या तुझ्या येण्या बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्ती पुणे उगडास करता आणि गो जिवितचो उंडो आणि की सोडवणीची काल तुका समोर पितांव तुझे मुखार येऊक तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आम्ही तुका दिनवासतांव आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागतांव सर्वेश्वरा आख्खे प्रिथ्मेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सुभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा फिलिप नेरे आमच्या गोवळी बापाक आणि सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर
तांकां तुजे इश्टाक वतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोर जोडीत मुखां मोड पडूंक फाव कर आमा सोमेस्तांची हांगासर ही परब संभ्रमूंक एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण मागता हांव आंकवार मारिये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजो वरवे त्या जेजो सांगाता त्याच जेजो ताय पवित्र आत्म्याचे कोणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना स्वर्गीच्या आवयच्या पुर्बे समयार तिणें दिल्लो कोंताचो तेर्स आमच्या कुटुंबान आमी करुया तें गोड्यान घालून न्हय ते हातान घेऊन आमी वापरुया गोड्यान ते जावन आसा रोजरीज ज्युवल आनी इन आवर हँड्स रोजरीज मिसायल एक हातियार बोळादीक हातियार तेर्स आमच्या घरांनी तो करुया सायबीण मांयक जर आमी मान कोण दिना त्या घरान तेर्स आसचो ना तेर्स ना त्या घरान मागणें नासलेलें कुटुंब आनी ज्या कुटुंबान आल्तार ना आनी आल्तार खाला खाला आसा म्हणजे तें मागणें ना तें कुटुंबूय रोखडेंच खाला खाला वयता तेर्स ओ मागणें जावन आसा हें सुर्गीच्या आवयन दिल्लें ओ मागणें जावन आसा आमचो उस्वास कसो पावाड्याचो ब्रेथ ज्या घरांत मागणें ना ज्याच्या मनशाच्या जिवितांत तेर्स रोजार मागणें घरा कुटुंबान ना त्या कुटुंबाचो उस्वास मरता तें कुटुंब मेल्लें कशें जाय सुर्गीच्या आवयन व्हडलें हातियार आमकां दिलां जाल्यार आमचो उस्वास सदांच सांबाळूं ह्या मागण्या वरवीं आनी हें देवाचें राज भोगूं जेतून त्या राजाची ओळख करून दिल्या तें मागणें म्हणटाणा आनी ह्या मागण्याचें जिवीत आमी आमच्या जिवितान आनी कुटुंबान चालू दवरूं ह्या मागण्यांतल्यान आदार मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पदकां मुगस आनी आमकां आतां न्हीद पडून दिवं नाका पूण वायटांतली सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सुवस्तकाय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजो क्रिस्त चेण्याक आमी बरो वांशान वतरायतां तर आमकां तुज्या उदाराक आकलुतीन सर्व पदकांतली सुटय आनी सर्वकांतांतली वाटाय कित्याक सुखी पृथ्वी महिमा तुजी सस्नच्या सस्न सोम ह्या जेजो क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक बळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हा देता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या पावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती संसाराचे पापकातोले आमची काकलू देवाचे शेडे संसाराचे पाप काटोले आमची काकलू देवाचे शेडे संसाराचे पाप काटोले शांती देवाची शैली ओ देवाचो पूत आमकां सुर्गीचे आवय वरवीं मेळ्ळो
ताचे शीन पावपाकूय त्या पुता शीन हीच आवय आमकां आदार. तर ह्या तिच्या पुताक मान दिवं तिचो ताचो सांगात सासणांक भोगूंक आमी आपयल्लीं सगळीं सुभागी. सुमिया तुमचे भितर येवचे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. बापा ओशा ओचोर्या विस्मितांच्या गोडणारा भाग्यवंतांक वार मारीन तुज्या भोव पवित्र पुता आपल्या कुसव्यान घेवचो आसलो देखून तुवें तिका मूळ पातकाच्या कोतांतली निवारली आनी तुज्या जिवान शुभापोणी ही बोहरली. त्याच तुज्या पुताक ह्या संस्कारांत आमी घेता देखून ताचेच वरवीं आमकांय दिसान दीस अदीक निर्मूळ आनी पवित्र कर आनी उतरां वर्त्या जिविताचे बोरतेक आमकां पावय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. मातशें बसूया. मोगाच्या भावा भयणीन, हांव कामिटीच्या नांवान केरीत भाशेन आयज बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आर्गां दिता. ताणी आमकां सगळ्यांक बरे भाशेन राखली आनी सांबाळली. ही नवी नोवेना आनी आयच्या दिसा ही परब बरे भाशेन तांच्याच आदारान जाली देखून त्रियेक देवाक हांव आर्गां दिता. हांव दिनवासता आमच्या पाद विगाराक फादर डायगोक आनी दोगूय पाद कुरांक फादर आग्नेल आनी फादर डॅरल तांच्या मार्गदर्शना काल ही सगळी मांडावळ आयज आमी घडोवन हाडल्या जाल्यार तांच्या आदारान ही जाल्या. तांकांय आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. हांव दिनवासता सवय पीपीसीच्या सवय वाड्यांतल्या पीपीसीच्या वांगड्यांक खरेंच हुस्को धरून आपल्याक दिलेली जबाबदारी तांणी बरे भाशेन पाळली आनी ही आख्खी समरोमणी तांच्या आदारान आमी बरे भाशेन करूंक पावली. तांकांय आमचे दिनवास. हांव दिनवासता कोयराच्या वांगड्यांक तांणी वाजोवन व कांतारां करून आमकां नोवेनाच्या दिसांनी आनी आयच्या दिसा मिसान भोक्तेन वांटो घेवंक आदार दिलोल्या खातीर. हांव दिनवासता सगळ्या याज्ञिकांक जे नोवेनाच्या दिसांनी देवाचें उतर आमकां परगट केलें बरे भाशेन भोक्तेन आमकां वांटो घेवंक आदार केलो सगळ्यांक जे आयलोल्या आमच्या याज्ञिकांक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. हांव दिनवासता तुमकां सगळ्यांक सवय वाड्यांतल्या लोकांक जायतो हुस्को आनी बार तुमी घेतलो. केरीत भाशेन दुडवांचो आदार तुमी आमकां दिलो आनी जायती मांडावळ तुमी केली. केरीत भाशेन हांव काळजाचे कोलायतान दिनवासता जेन्ना आमी तुमकां उलो मारलो कपेलाची सफाय करूंक हे म्हूण जायती जाणां येवन
बरे भाशेन भायर भितर तुमी सफाय केली. काळजाचे खोलायतान तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव खेरीत भाशेन दिनवासता फ्रांसीस कालात दाखलो आमी म्हणटा ताका वर्साच्या वर्साक हें कॉपेल आमकां डेकोरेशन करूंक सोबीत सुंदर तो करता. ताचेर आनी ताच्या फॅमिलीचेर आमी आशिर्वाद मागता. हांव दिनवासता आयजॅक होय आमचो भाव वर्साच्या वर्साक सावंडाची आमकां वेवस्था करता. हांव दिनवासता जोकी डिसोजा होय आमचो भाव आमकां लायट घालूंक आदार करता. हांव दिनवासता पिटर आनी ताच्या फॅमिलीक आयच्या दिसा ही ताणें मांडावळ सोगली हे मिसाची आठाच्या मिसाची मांडावळ सोगली पिटर आनी ताचे फॅमिलीन केल्या ताकाय हांव केरीत भाशेन दिनवासता. आतां सेंट विन्सेंट द पॉल संस्थेचे वांगडी भायर बॉक्सां घेवन आसतले गरिबांक तुमी तुमचो आदार दिवचो म्हूण आमी मागता. कॉपेलाक आदार दिला मिलाग्रीस रेवेलो 5,000 रुपया, अ वेल विशर फ्रॉम सोदोवी 5,000 रुपया, अ वेल विशर फ्रॉम ओल्डेंबाट 5,000 रुपया, अ वेल विशर फ्रॉम मुगरुपोय 1,000 रुपया, अ वेल विशर फ्रॉम मुगरुपोय 1,000 रुपया, अ वेल विशर फ्रॉम कांसावली 500 रुपया, अ वेल विशर फ्रॉम सोदोवी 500 रुपया, अ वेल विशर फ्रॉम मुगरुपोय 460. बँड आमकां भेटयला फ्रांक रेबेलो मुगरुपोय. आयच्या दिसा तुमी फुलां पडयतात ती आमकां भेटयल्यान अ वेल विशर फ्रॉम सोदोवी. दोन सॅनिटायझर स्टँड्स आमकां भेटयल्यान अ वेल विशर फ्रॉम सोदोवी. हे आल्तारचो मायक आनी हो मायक आमकां भेटयला अ वेल विशर फ्रॉम सोदोवी. लायटीचो कोर्स आमी न्यू लायट सिस्टम आतां घातला तो आमकां भेटयला अ वेल विशर फ्रॉम सोदोवी. मायरन डिसोजा ओल्डेंबाट आनी आमकां 5,000 रुपया दिल्यात. सावियो डिसोजा ओल्डेंबाट आनी आमकां 5,000 रुपया दिल्यात. अन्ना मारिया डिसोजा ओंबोरे 5,000 रुपया. होली पिक्चर्स जी आमी आतां तुमकां दितले हांव ती आमकां भेटयल्यान अ वेल विशर सोदोवी. कालच्या दिसा आमी फोग लायलोलो अर्दो फोग आमकां भेटयला अ वेल विशर मुगरुपोय. एल्वीस डिसोजा मुगरुपोय आनी आमकां 20,000 रुपया दिल्यात. अ वेल विशर फ्रॉम मुगरुपोय 1,000 रुपया. आनी आयच्या कोयराक आमकां स्नॅक्स भेटयल्यात डायगो माश्करनांक. हे सगळ्यांचेर आमी सायबीन मायचे बोजुतीन देवान तांचे आनी तांच्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागता. आनीक हांव कोणाकूच चुकलां जाल्यार देव बरें करूं म्हणून हांव माफी मागतां. आनी काळजाचे कोलायंतान तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावया सर्वेश पर तुमचे सवे सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून ह्या सायबीण मायची भक्ती करूंक आनी तिचे भाशेन एक नितळ निर्मळ जिवीत जेवंक तुमकां धाडटा. आगे ओन देवाचे माये आमचे खातीर विनंती कर. ख्रिस्ताचे वासोनी आमकां फावो जावचा. प्रार्थया सर्वेश्वरा देवा भोव भाग्यवंतांक वार मारिये आयज आमी भक्तीन वंदिताव. दोशी तिका तुवें कुर्पेन बोल्ली दोशी आमकां तिचे विणवणीन दिसान दिसो ती कुर्पेन वोर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसू. सर्व पदेदार देव बाप आणि पूत
पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमीन. बाबा भयणांदो, आमच्या पाद विगारान पाद हेर्मोजेनसाक देव बरें करूं म्हणलें, पूण हांवूय आमचे कामटीच्या नांवान, आमच्या पादकुराच्या पाद विगाराच्या नांवान पाद हेर्मोजेनसाक देव बरें करूं म्हणटा. केरी तिराकोल ह्या वाठारांत तो पाद विगार आसा आनी देवाचें उतर भांगारा सारकें परगट करता. देवान सायबीण मांचे मजतीन ताचेर आनी ताच्या वावराचेर आशिर्वाद घालूंक आमचे मागणी. फादर तुका देव बरें करूं. आयच्या फेस्ताची सगळ्यांक तुमकां परबीं. हॅपी फिस्ट. Tujha purgyachi magni.